सांगता हें उदक जें आसा हें खंय तरी उदक आमचें उदक गोंयकारांचें उदक गोंयकारां खातीर जें यूज जावपाक जाय हें तुमी उदक आयज विकपाक व्हरतात. आयज तुमी उदकाचो बिझनेस चालू केला. आयज आमचो क्लियर हें आसा उदकाचो बिझनेस ना जाल्यार तुमकां ऑप्शनां कित्याक दिता आमकां जॅक वेल हें वेल तें वेल. जॅक वेल घालपाचो जाल्यार तुमकां फस्टूच कळना आसलेलें येदो व्हडलो बंधारो कित्याक हाडलो आमचें न्हंयचें उदक व्हरोन तुमकां लोकांक विकपाक. आनी जर ते तुमी प्रोसेस हाडटा जाल्यार हो पयलीं प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय न्हू जितून कितलेशे प्रोविजन आसात जावं 2-2 पंपींग स्टेशन आसा बंधारो आसा हे पयलीं जर स्क्रॅप जायनासतना तुमी जर तो प्रोजेक्ट जर स्क्रॅप करनासतना फुडलो जॅक वेल म्हणून कसो करतले. तुमी प्रोविजनां ओपन दवरतात. आतां तुमी म्हणटाले की आमकां पयर सीएम आनी ते बाकीचे आसले ते म्हणटाले की तुमी आमचेर विश्वास दवरपाक जाय. जेन्ना सीएम सांगता फायनल सीएम माय बाप हय आमी मानता आमकांय विश्वास आसा सीएमाचेर आमी ना म्हणना आमी सीएमाचेर विश्वास आसा पूण आमकां विश्वास ना हेज्या मुखार जर सीएम बदललो WRD मिनिस्टर जर बदललो जर गव्हर्मेंट बदलले जाल्यार आमकां तेंचेर विश्वास उरचो ना. फाल्यां सकाळचे नवे येतले ते म्हणटले आमी करता ते त्यांना रिटर्न मागतले. ऑफकोर्स कितें केलां काय कितें हो स्क्रॅप जर तुमी करूना जाल्यार तेजें हें ओपन उरलो न्हू तो तुमी केन्नाय इम्प्लिमेंट करपाक शकता. तो तुमी हें करना. सो आमकां कितें जाय तुमी हो प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप करा आनी जॅक वेलाचो तो कितें म्हणटा तो मागीर विचार करया. पयलीं हो स्क्रॅप करनासतना तुमकां आमी दुसरे जॅक वेल आनी हें वेल म्हणून आमी कशी परमिशनां दिवं तुमकां आमी कशें सहमत जावं तुमचे हेजेर जेन्ना तुमी आमचे विचार जर आमचे जर डिमांड्स आसा तेजेर तुमी सहमत ना जाल्यार आमी तुमच्या हेजेर कशें सहमत जावं. आनी आज जाला कशें जाणा हेंकां बंधारो जे आमी म्हणटा पळय हे आतां म्हणटा आमी बंधारो काडटा. बंधारो एकूच बंधारो इज अ नॉट इश्यू आख्खो प्रोजेक्ट प्रॉब्लम आसा. हो जो फूल प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय. म्हणजे एक कॉम्पोनंट काडटा ते बाकीचे दवरतले म्हळ्यार तुमी कितें करतले हे लँडाचेर आतां पळय तांकां कितें जाय मेन काम हें आसा लँडा वयली पायपलायन जावं पंपींग ही मेन जावपाक जाय तांकां. ती न्हंयचे व्हडले पडले ना ते न्हंयक कशें आसा तेणी पयलीं सुद्दां लेटर केला न्हंयक म्हणटा ते कोणाक ऑथॉरिटी ना हाडोवपाक कळ्ळें न्हू कोणाक हाडोवपाक मागीर ते येतले आनी घालतले मरे बंधारो मागीर कोण हाडितलो ते सांगतात तुमी मागीर परत आमी घालता तेन्ना खंय तुमी परत हाडोवपाक येवपाना म्हणल्यार अशी पळय तेंची मेंटेलिटी कितें एवरी टायम लोकांनी रस्त्यार येवपाचें हेंचे हाडोवपाक एवरी टायम हेणी लोकांनी हेंच्या सरकारा विरोधात झगडपाचें म्हळ्यार लोकांक आनी काम धंदो काय ना. लोकांनी सगळो आपलो संवसार हेंचे फाटल्यान हे जे कितें नाशाडी करता पळय तांकां बुद्ध शिकोवपाक रस्त्यार येत रावपाचें. मागीर ते परस हेणीच घरा बसलेले कितले बरे आमीच येता मरे आमीच सांबाळटा गोंय हेंची कितें गरज आसा. टायम येयला म्हणटा ऑफकोर्स हेजे पयलीं लोकांनी सांबाळना रे इतले आमच्या ह्या पुर्वजांनी ह्या जाणट्यांनी आमकां हें राखोन दवरुना गोंय आयज. इतले पुर्तुगेज येवन गेले मरे 400 वर्सां राज्य केलें मरे हांगा आयज राखोन दवरला मरे हेणी ह्या जाणटेल्यांनी राखोन दवरला म्हणून आयज आमी हें पळयता न्हू रे. आनी आयज जर आमचो जेन्ना टायम येता हें गोंय राखपाचें जाल्यार आमी कित्याक फाटीं सरप. आमची तितलीच जबाबदारी आसा. जर तेणी आपले रगत जर गळोवन जर आमकां आमच्या खातीर हें गोंय दिलां जाल्यार आमचीय तितली जबाबदारी आसा. आमी मेल्यार जाता पूण आमी हें गोंय फुडले पिळगे खातीर राखोन दवरपाक जाय ही आमची जबाबदारी आयज. आनी कोणीय येतले ह्या आमचे पोटां भरपाक येना रे. हो गांव आमी राखोन दवरला ह्या पुर्वजांनी राखोन दवरला ह्या जाणटेल्या लोकांनी राखोन दवरला. हेंच्या खातीर इजी तें थंय ऑफिसान बसून बाबा करया हें करया तें करया म्हणपाक पूण तेज्या फाटल्यान आमकां कितले कश्ट पडले आमचे कितें सेंटिमेंट्स थंय जुळलेले आसा हें हांकां कांय पडलेलें ना. सो आमी इतलोच आमचो एक क्लियर स्टँड आसा आनी आमचो जेन्युअन स्टँड आसा. आमी असो न्हू कितें आमकां नाका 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 म्हणून इतलें करूना आमी क्लियर करीत आसा. आयज पर्यंत 48 डेज जाले आमी स्टार्ट टू आयज पर्यंत आमचो स्टँड आमी कित्याक ओपोज करता हेजो फाटल्यान कारण आसा आनी हेजो कितें डिजास्टर जातलो हें आमी क्लियर करून आयज ओपोज करता. असो न्हू की आमी खंयच्या प्रोजेक्टाक आमचो विरोध हें ना बाबा नाकाच म्हणून आमी करना. उदक आमी स्टार्टिंगच्यान म्हणटाले उदकाचो सगळ्यांक वापर जावपाक जाय पूण केन्ना गरज आसा तेन्ना मनशाच्यो निड्स आनी वॉन्ट्स आसता. गरज आनी आस ही हेंची आस ही गरज न्हू. हो बंधारो हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय ही आस कित्याक हांकां हेज्यो अंबानीची फॅक्टरी चलोवपाक जाय हांकां MPL चलोवपाक जाय हांकां हेंचे जे जागे आसा पळय थंय हावजींग हें हाडपाक जाय प्रोजेक्ट हाडपाक जाय. सो हें फक्त हांव क्लियरली सांगता हेणी हो जो आमचें उदक आसा हें फक्त हें विकपाक भायल्या लोकांक विकपाचो हो प्रोजेक्ट आसा.